नमस्कार येवकार। आम्ही जे तुमकां विज्युअलान दाखयता ते टायल्स जे आसा ते टायल्स खंयच्याच गव्हर्नमेंट ऑफिसाक घालूंक ना, खंयच्याच कोणाच्या घराक घालूंक ना। तर हे टायल्स जे आसा हे अक्षरशः बोरयेचो जो ब्रिज आसा ह्या ब्रिजाक घातलेले आसात। आणि जर तर हांगासर पेवर्स जर घातलेले आसत जाल्यार आमी समजुपाक शकताले की हे पेवर जे आसा हे हांगासर घातल्या सायडीन म्हणून। पुणून फाल्यां सकाळी जर पावसान हांगासर शळो जातलो आणि पावसान शळो जाल्या उपरांत ही जी फुटपाथ जी आसा हे फुटपाथीचेर ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी टायल्स घातलेले आसा ह्या टायल्सांचेर जर स्लीप जालो आसत जाल्यार आमी हांगा पळोवपाक शकता की कितल्या मोठ्या प्रमाणान हांगासरल्यान गाडयांची येरादारी जाता। आणि जर तर आमी पळयले आसत जर हांगा कोणी स्लीप जर जालो आसत जाल्यार तो डायरेक्ट गाडये पोंदा पडटलो। आणि हे जर जावपाक नाका जाल्यार म्हाका दिसता हे टायल्स काडून खंय तरी हांगासर पेवर्स बसोवपाची गरज आसा। आणि जर तर हांगा अपघाती जर कोणाकूय जर मृत्यू जालो कोणाचोय जावं कोणाकूय कितें जालें जाल्यार हेका पुराय जबाबदार आसतली ती म्हटल्यारूच PWD डिपार्टमेंट। आता हे डिपार्टमेंट जे आसा हे कितें पळोवन काम करता तें आमकां खबर ना, पूण हे जे आसा हे अत्यंत चुकीची गजाल आसा। बेगीतल्या बेगीन हे टायल्स जे आसा हे पावसान जे आसा हेका शळो येतलो आणि कोणी तरी हांगा पडटलो गाडये पोंदा वयतलो। त्या खातीर बेगीतल्या बेगीन ह्यो हांगासरले टायल्स काडून हांगासर पेवर्स बसोवचे। पळयत रावात, हांव दिनेश नायक, बोरीम ब्रिज।